या या महोदय, आज आराध्य दैवत जे आसा आनीक जे हाके पावणार अशें दैवत जे आसा पायक देवाचे आज जत्रोत्सव सुरू जाल्लो आसा. ह्या निमित्यान ह्या देवाचे वैशिश्ट आनीक देवाचे जी प्रचिती आसा त्या मतान तूं कितें सांगपाक सोदता? आज पायक देवाची जत्रा आसात. पायक देव म्हणजे सांग्याचो राखणदार आणि सगळेच धर्मीय ह्या देवाक मानतात. खंयचे संकट जर आयले जायत पायक देवा पावरे म्हटले जायत जाल्यार देव हाकेक धांवन येता. ही भावना आसात, धारणा आसात आणि हे सत्य आसात. अशी अनेक उदाहरणां हांगचे भाविक लोक सांगतात. हे सगळे धर्मीय आसतले केवळ हिंदू न्ही. आज ह्या महाप्रसादाचो लाभ घेवपाक हिंदू आसा, ख्रिश्चन आसा, मुसलमान आसात. सगळे धर्म विसरून एक राखणदाय रानात आनी देवाचो महाप्रसाद घेवपाक सगळे भाविक हांगा हजर रावल्ले आसात. आज आमी पळयता सांगेकार जे आसले किंवा बाकीचे जे वाठारांत लोक आसा पायक देवाक हात उखलिना शिवाय हांगा भायर सरना, खंयचेंय काम करना, अशें कितें आसा पायक देवा मदीं? पायक देव हो राखणदार, सांग्याचो राखणदार. केवळ सांग्यातलेच जनता न्हय तर सांग्यार काम करणारे गोंयभरांतले जे सरकारी सेवक आसतले किंवा कामधंद्या खातीर पोटा पाण्या खातीर जे लोक येतात ते पायक देवाक निश्चितपणान धावा घेतात की कसले संकट येवं किंवा कामधंदो आसूं किंवा उद्योगधंदो आसूं, नोकरी धंदे आसूं, आरोग्य आसूं, ज्या ज्या वेळार तांकां गरज पडटा त्या त्या वेळार पायक देवाच्या चरणा कडेन नतमस्तक जाताना आपली कामं जाता ही धारणा सगळ्या जनतेमध्ये पसरली आसात. म्हणजे भावना अधिकाधिक वाडीस गेल्ली आसा. म्हणून सगळे लोक म्हणतात की पायक देवा चरणा कडेन जर लीन जाले जाल्यार पायक देवा कडेन प्रार्थना केली जायत आपली मनोकामना पूर्ण जातात. ही भावना भक्तांच्या मदीं वाडीस लागिल्ली आसा कारणान पायक देवाची जी धारणा आसा ती वाडत गेल्ली आसात. भक्ती वाडत गेल्ली आसात, भक्तय वाडत गेल्ले आसात. पायक देवाची जात्रा आयच्या स्टार्ट जातली ती आमकां 19 तारखेक खबर जातली. तेन्ना आमच्या सर्व गोंयचे आमचे भक्तगण पायक देवाचे सगळे आमचे जात्रेक हे जेवणा खातीर आनी जात्रे खातीर उपस्थित आसता. कमीत म्हळ्यार आमचे जात्रेक एक 7-8 हजार लोक वर्सान वर्स जातात. तेन्ना सगळ्या भक्तगणाक हांव पायक देवा वटेच्यान सगळ्यांक नमस्कार म्हणटा. तशेंच आमचे पायक देवाचें मंदीर नवे मंदीर बांदवाचें तेन्ना सगळ्याच्या भक्तगणाक पायक देवाच्या तेंच्या मंदिरात तुमचो हातभाव लावचो. अशें पायक देवाचें मंदीर कमीत म्हळ्यार आमचो एक 50% कंप्लीट जाल्लें आहा. तेन्ना आनीक अवघ्या एक 1-1.5 वर्सान आमचें कंप्लीट जातलें. तेन्ना तुमचो कितें हातभार लावपा जाल्यार तेन्ना तुमी बेगीन आमची म्हाजनाक कमिटी कडेन हाडून दिवचें अशें हांव पायक देवाचो अध्यक्ष रामचंद्र वेळीप तुमकां सांगता. ₹50 सुहास सुधार आणि खेळागड आमका सगळ्यांक खबर आसा की ₹10 वेदिका सिस्टम गांवकर